भोमा हायवे रुंदीकरणात फकत 4 घरां वतात, 64 घरांक आयिल्लो नोटिशो आपोआप रद्द जातल्यो। भोमच्या प्रश्नावयल्यान राजकारण नाका, बायपास अशक्यूच, पीडब्ल्यूडी मंत्री निलेश काब्रालान केलें स्पश्ट। म्हजे आनी आमदार दिगंबर कामतीचे संबंद घटमूट म्हणीत नगराध्यक्ष पदाचो राजिनामो दिवपाच्या वक्तव्याचेर नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकाराचे धुमजाव। कोंकणी आता फकत राज्य पावण्यारूच न्ही जाल्यार देश पावण्यार फाकल्या, मुख्यमंत्री म्हणटा कोंकणीच्या विद्यार्थ्यांक परजळीत फुडार। करमुळे मांडवी न्हंयेत हातपाय बांदून उडयल्ली सापडली कूड, खुनाचो दुबाव। मडकय एका स्कुलान 14 वर्साच्या चलयेचो पी सरा कडल्यान विनयभंग, चलयेचेर मानसीक परिणाम, स्कुलांत वचपाचें बंद। सोमारच्यान केपे गणेशोत्सव मंडळाच्यो सोर्ती विकपाक सुरू, सोमाराय लोकांची सोर्ती खातीर मोठी लायन, विद्यार्थ्यांची गैरसोय सपनांच्यो लायनी।